Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. केंद्रान सीबीएसईच्यो 12वी परीक्षा रद्द केल्यो आनी फाटोफाट एकार एक राज्यां परीक्षा रद्द करूंक लागल्यात. भुरग्यांच्या निकालाचे कशें कितें ते बोर्ड थारायतले. फुडल्या कोर्साक एंट्रन्स आसतली. आज मेरेन 6 राज्यांनी 12वी परीक्षा रद्द केल्यो. सुप्रीम कोर्टाचोय केंद्रान दाखयल्ल्या शाणेपणाक येवकार. राती उसरा गोंय सरकारानूय गोवा बोर्डाच्यो 12वी परीक्षा रद्द केल्यो. शिक्षण खाती मंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी जाणकारां कडेन सल्ला मसलत जाल्या उपरांत मुख्यमंत्र्याचे राती ट्वीट. काल माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन सीबीएसईची एग्जाम कॅन्सल केली आणि आज सीबीएसईचो तसो सेंट्रल बोर्ड ऑफ एड्युकेशनचो तसो निर्णयूय बी जो आसा हो तांच्यांनी बाय सर्क्युलरच्या मार्फत कळयलो. एकंदर सगळ्या भुरग्यांच्या हेल्थाचो विशय लक्षांत घेवन आमी पळयता की पॅन्डेमिकच्या स्थितीत भुरग्यांचे हेल्थ ही प्रायोरिटी आसा आणि ताकाच लागून आज सगळ्यांच्या बरोबर कंटिन्युअसली डिस्कशन करून आमी एग्जाम कॅन्सल करपाच्या ह्या निर्णया पर्यंत पावल्या. कारण खूब जाणां कडेन उलयल्या उपरांत आमकां प्रायोरिटी ऑफ स्टुडंट हेल्थ ही पयली आशिल्ली आनी परत येवपी फुडें लोक एज्युम करता जी थर्ड वेव येवपाची आसा आनी ती परत भुरग्यांच्या खातीर मारक आसतली. हाचो सगळ्याचो विचार करून आज सांजचो निर्णय जालो की आमी एग्जाम ही कॅन्सल करता, बट ताजो डिटेलान सर्क्युलर की कशा पद्दतीन ताजें मार्किंग सिस्टीम आनी कितें आसतलें हो सगळो सर्क्युलर जो आसा हो फाल्यां गोवा बोर्डाच्या मार्फत क्लियर डिक्लेअर केलो वयतलो. निर्णयाचे थोड्या भुरग्यांक लाव लुकसाण आसले तरी भुरग्यांच्या सुरक्षेचे नदरेन घेतिल्लो निर्णय राजकी पक्षांकूय सद्याच्या परिस्थितीत योग्य दिसता. मगो म्हणटा निर्णयान थोड्या भुरग्यांचें लुकसाण खरें, काँग्रेस म्हणटा निकाल आनी मार्कशिटांनी कोफू जावं नाका. की जो निर्णय केंद्रान सीबीएसईच्या बाबतीत घेतला त्या पद्दतीचो निर्णय तांच्यांनी हांगा एग्जामी कॅन्सल केल्ल्यो आसा ही बरी गोश्ट आसा, कारण गोंयांत सुद्दां पॉझिटिव्ह केसीस आसात. आनी तांच्यांनी अशेंय म्हणलें की जाका इंटरनल एग्जामीच्या आधाराचेर जर एसेसमेंट करून एखाद्याक दिसता की म्हाका कमी पडले सुबेज पडूं जाय जाल्यार जेन्ना एग्जाम घेतले त्या एग्जामीक त्या भुरग्याक एपियर जावपाक हरकत ना. अशा तरेचो बरो निर्णय तांच्यांनी घेतिल्लो आसा. हांव welcome करना. हांवें डिसिजन welcome केला कित्याक भुरग्यांचो लायफाक सगळे कडेन आज 12वीची एग्जामी कॅन्सल केल्या, महाराष्ट्रांनी काल केल्या, सगळे कडेन सगळ्या राज्यांनी केल्या. फक्त म्हजें म्हणणें एकलें की मुखार कशें करपाचें हें एज्युकेशनल एक्सपर्ट्सां कडेन कन्सल्ट करून सरकारान थारोवपाक जाय, म्हणजे भुरग्यांक त्रास जावचो न्ही. ज्या 13वी 14वी 15वी करता तांकां व्हडलोसो प्रॉब्लेम जावचो ना अशें म्हाका दिसता, पूण जे प्रोफेशनल कॉलेजीसांक वतले थंय कशें मुखार वतले तें हांव नकळो, किंवा तांचें एक वर्स तरी फुकट वतलें. Bureau report, Prudent.